गळ्यान सरपळी बीन ना न्ही म्हणून मागीर अशें घेवचें पडटा गळ्या वयल्यान अशें. गळ्यान भांगर खूब भांगर आसल्यार इज्जत मान सन्मान. भांगर ना जाल्यार आरे रे अशें पळयता आसतना पळयता. हांवें अशें घेवन भोंवता. सरपळी आनी कानांतली आजून ना हाडून दिवंक ना. कलियूग हो. आसा तें खावप. पयशे काडूंक येयला घालूंक न्ही. पयशे घेवन म्हाका खूब पयस वचूंक जाय. काम आसा. उडीत पिकला केंस.